The Mai Mahajan Temple Committee, along with the members of Parshuram Sena, met Revenue Minister today to discuss the ongoing issues concerning the temple premises. The delegation presented their concerns and sought the minister's intervention. The Revenue Minister assured them that the matter would be resolved at the earliest, ensuring a satisfactory outcome for all stakeholders. आणि किती इश्यू एक्झॅक्टली किती विषय किती आसा आता हो मयाचो विषय आसा तो 40-50-60 वर्सां तरी जालो हो विषय कसो सुटावो जायना आमी एक चार सूट आसा आमचे महाजनांचे नाईक गांवकार गोसावी गांवस आनी कारबोडकार आनी एक परोवपाचे कडेन सद्या कमिटी आसा कमिटी असल्या कारणान ते कमिटी शिवार आनी मेंबरा शिवाय ते कोणाकच भितर महाजन लिस्टान घेयना आयज 50 वर्सां आमी महाजन आसून आमी ह्या महाजन लिस्टान वंचीत आसा आमकां वोटींग रायट मेळना वोटींग रायटाक जेन्ना आमी तेंच्या कडेन वयता तेन्ना ते आमकां भायर घालता बंदिस्त करून उडयता सबन देवस्थानाच्या भोवती कंपाउंड घालता आनी ते इलेक्शन घेता आनी आमकां कोणाकच घेयना म्हणून खूब वर्सांनी ही लढाई चालूच आसा. आणि मिनिस्टरांनी किती ॲश्युरन्स दिला तुमकां आता? मिनिस्टर ॲश्युरन्स दिला की जो तुमचो कितें कायदेशीर जो कितें तुमचे मागणी आसा ज्यो तुमच्यो वॉर्डरी आसा त्यो आपूण बिचोले मामलेदारा कडल्यान सगळ्यो मागोवन घेता आनी आपूण सीएमा कडेन उलयता आनी हेचेर बेगीनचे बेगीन हो विशय सुटावो जातलो अशें आमकां रेव्हेन्यू मिनिस्टरान शब्द दिल्लो आसा. आनी व्हडलो मंत्री सुद्दां जालो जाल्यार लोक मारूंक शकना खंयची कमिटी जाली जाल्यार हे परोवप हे कितें करता आपणाक जाय ते दादागिरी करता लोक मारून देता आनी कितें करता तेन्ना आमी परशुराम सेना परत आमचे बजरंग दल हेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केले म्हणून आमी गांवचे हिंदुत्व आमचे जागे जाले कित्याक जाले तर हे देवळाक आनी आमी 8 दीस तेंच्यांनी आमकां परशुराम सेनान आमकां दिले तुमी देवी फुड्यान बसा आनी आमी अशें आमची बायलांनी भक्ती केल्या देवीचे दार पुजा ना रात दीस बसून भक्ती केल्या ही सुद्दां आमी मिडियाक दाखोवंक शकता इतके आमी तयार केले ह्यान फुडें आमी अशें आयकचे ना की जेन्ना आमचे अत्याचार जाल्लो आमी आयकचे ना कित्याक आमचे पुर्वज करीत येयला तेच आमी करतले. मन तुमचा आमदाराचो तुमकां सपोर्ट ना? आमदाराक एक हे मयाच्या उत्सवाक आमदार प्रेमेन सेठाचो मोठ्यान मोठो वांटो आसा. विशय कितें जाता आमदार आसल्या कारणान तो हेजी बाजू घेव तेजी बाजू घेव तो कितें आसा तें कायद्यान करुया म्हणटा पूण आमदार सुद्दां खंय तरी कमी पडटा अशें म्हाका दिसता. कित्याक कमी पडटा आमदाराक आतां खबर आसा 50-60 वर्सांचो विशय तेणी बेगीनच्या बेगीन हातीन घेवन तो सॉल्व करपाक जाय आसलो न्हू. आयज आमकां मोठ्या संस्थांनी आतां बबन आमच्यान सांगले की गोमंतक परशुराम सेना आमचे शैलेंद्र भाई वेलिंगकर ते आमच्या फाटल्यान अशें जसो आनी स्वताचे देवस्थान अशें आयज ते आमच्या कडेन काम करता. आयज आमी तेंच्या मार्गदर्शन सकयल आयज आमकां सराचे अपॉइंटमेंट घेवन आयज आमी तेंच्या पर्यंत विशय मांडूंक पावले पूण हे काम असले आमदाराचे आमदारान आमकां प्रत्येक कडेन व्हरोन आपलो गांवाचे देवस्थान कशें चलतले हे आमदारान आजून पासून लक्ष घालपाक जाय. आमदार लक्ष घालता पूण तो खंय तरी कमी पडटा आनी तो खंय तरी फाटीं वडटा. हांव ह्या माध्यमासून आमच्या आमदाराक सांगूंक सोदता जशें आयज आमी परशुराम सेनाक घेवन भायर सरला तशी तुमची सेना आमच्या वाटेन उबी रावची आनी हो मयाचो विशय बेगीनच्या बेगीन सोंपोवचो हे हांव आमच्या आमदाराक मना पासून रिक्वेस्ट करता. Sir, today the committee, Mayam temple committee came to meet you regarding what issue exactly? Yeah, there was some delegation which had come to meet me regarding some temple. They are having some issue. There is some dispute as far as the temple is concerned. So I have, they have given me certain documents, and they said they have got some court orders and all. I have in fact told our office basically to get a report from the Mamladar of Bicholi, because he is basically the administrator or as far as the temple are concerned. So I said one, and I told them to also meet the CM and involve the MLA. I think if MLA gets himself involved, I think those issues can be resolved actually amongst themselves.